एक लॉंग पेंडिंग रोड जो आशिल्लो आनी ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांचो एक डिमांड आशिल्लो की हो रोड जावचो म्हणून आनी हे रोड जावपाक लागून संतोष भाई कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन हे रोडाक लागून फॉलोअप करीत आशिल्ले. म्हणजे रोड आमकां स्टार्ट करपाक मेळटालो पूण मनसून लागलो. सो मनसुना पयलीं जर स्टार्ट केलो आनी परत उदकाक लागून रोड म्हणजे सारको जायना जावं हें जालो तेका लागून आमी तो म्हणलें की 2-3 म्हयने रावल्ले बरें पूण रोड बरो जावपाक जाय. कित्याक एकदां काम कंप्लीट जालें काय 5-10 वर्सां त्या रोडाक आनी कांय त्रास जावंक पावना. सो तेका लागून आमी आयज हेजे शुभारंभ केल्लें आसा. आनी म्हाका खोशी भोगता की हे सगळे इंटरनल रोड आसा इतले हे सगळे आयज हॉटमिक्स जातले. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट जे लोक हांगा रावता जे तांकां सदांच एक दिसतालें की आपले सगळे कडले हॉटमिक्स जाता पूण आपल्या दारान जे रोड आसा हे हॉटमिक्स जावचे म्हणून. कित्याक बरो रोड आसचे, बरें उदक येवचें, बरी लायट आसची हें म्हाका दिसता आमी प्राधान्य दिवन हांव म्हाजे जिल्हा पंचायत मेंबर म्हजी पंचायत काम करीत आसा. द ब्लेसिंग्स ऑफ ऑल दी पीपल हू हॅव गॅदर्ड हियर म्हणजे हेंचे ब्लेसिंग्स आसात तेका लागून आमकां सगळ्यांक फुडें वचपाक मेळटा. सो आयज हे आमी सुरवात करता. फाल्यां कांदिली चॅपल आतां अजय भाईन जे सांगलें तेजें उक्तावण आमी फाल्यां करता. ते हॉटमिक्सिंग फाल्यां जातलें. सो एक करून आसा तितले म्हणजे 100% आमच्या सय पंचायतींतले मेन रोड आसूं नाल्यार इंटरनल रोड आसूं हे सगळे रोड आमी कंप्लीट करतले. हे करता आसतना सगळे ओपन स्पेसीस आसा ते डेव्हलप करपाचे. आमचे पंचायत घर आसा ते नवे बांदपाचे. आमकां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक लागून नवो हॉल बांदपाचो. ही सगळी कामां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन कंटिन्युअसली चालू आसात. म्हणजे एड्युकेशन फिल्डान स्पोर्ट्स फिल्डान आमचे आमी जेन्ना सांगलां तशें तेन्ना ग्रीन एनर्जी म्हणटा तेन्ना सोलर लायट्स कशे घालप, सोलर पॅनल घालून कशे आमी इनिशिएटीव घेवप ही सगळी कामां म्हाका दिसता आमच्या टीम म्हणून आमी काम करीत आसा. आनी ही टीम जी आसा ही खरेंच एकठांय जावन आमच्या लोकांक लागून आमी काम करता. आनी हे सगळें करता आसतना हांव अनेकदां सगळे लोक जे हांगा जमले तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक वी आर हियर बिकॉज ऑफ देअर ब्लेसिंग्स. सो आमी आनी आमचें कर्तव्य तें आमकां तेंच्यांनी ब्लेसिंग दिल्या 5 वर्सांक काम करपाक लागून जाता इतलें मॅक्झिमम काम तेंचें आमी करून दिवपाचें म्हणून. सो हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अश्योर करता की उरल्या सुद्दां ती कामां जावं ती ओपन स्पेस आसूं जावं खंयचें गार्डन आसूं जावं ते खंयचे लायटीचें उदकाचें कोणाक उदक येना ही सगळी कामां आसूं आमी सगळी कंप्लीट करतले आनी टीम वर्क म्हणून काम करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. आमचो संतोष बाब हांगालो वॉर्ड मेंबर आहा आणि बरो इनिशिएटीव घेवन केदाराच्या फाटीक लागून हे खूब तेंपाचो एक लॉंग पेंडींग ह्या लोकांचो डिमांड आसलो की इंटरनल रोड सगळे हेका बेगान एक हॉटमिक्सिंगाची गरज आसली आनी संतोष फाटी लागून हे सगळे आयज बरें दिसता की सगळ्यांच्या तोंडार एक स्मायल आहा की हे सगळ्यांक एक बरो एक हॉटमिक्स, बरे रस्ते. आमी पळयता आसतना आमचो केदार बाब सदांच म्हणटा बरे रस्ते, बरी लायट आनी उदक हे तिनूय गोश्टी दिवप. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां वचत म्हाका दिसता एक 4-4 दिसांनी इनॉग्रेशन चालूच आहा. कोणाक उदक ना तेव्हा आमी पायपलायनी घालता, खंयसर उदक येना थंयसर सायड इन्स्पेक्शन तांकां उदक दिता. पयर आमी नियर द बेकर स्ट्रीट आसले चौगाम रस्त्यार थंयसरूय तांचो एक खुबशे दीस जाले तांकां म्हयनोभर उदकूच येनासलें. पूण केदार बाब आपूण स्वता येवन थंय उबो रावन इंजिनियर येई जेई सगळ्यांक हाडून ती सगळी कामां केल्ली आहा. लायट खंय ना थंयसरूय आतां तुमी फाल्यां आमी मोस्टली फाल्यां नाल्यार परवा ह्या 2-3 दिसां भितर आमी कांदेले चॅपल सेंट बॅप्टिस्ट आहा तो शेतांचे रस्ते सगळे तेका फाल्यां मोस्टली फाल्यां थंयसर हॉटमिक्सिंग ते सगळे जातलें. सगळे रस्ते कनेक्टिविटी खंय खंय जाय. आमची विलेज पिल्यान मार्रा ही सोबीत आनी सुंदर विलेज. ह्या विलेजीक आमच्या रेजिडेंट्सांक सगळ्यांक कितें रस्ते बरे जाय, लायट जाय, उदीक जाय हेजो सगळ्यांचो आमची पंच मेंबर, आमची ZP, आमचो आमदार आमी हे सगळे कलेक्टिवली वांगडा रावन ही कामां करता. बरें दिसलें की आयज ह्या रस्त्यांक सकयल आमी मॉडल्स कॉलनी बीन आहा थंय सारके रस्ते तेंचे पाड आसले. पूण संतोशान इतको एफर्ट घातलो केदार फाटी लागलो आनी ते रस्ते आतां सगळे आयज बरे जातले. म्हाका दिसता 2-3 दिसां भितर हे सगळे पुराय काम जातले. अशीच बरी काम ह्या वॉर्डान आसा. ह्या वॉर्डान आमच्या हॉटमिक्साच्या उक्तावणाक आमच्या मदीं आहा सालिगांवचे आमदार केदार नायक, तशेंच ते GTDC चेअरमॅन आसा, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर, पंचायत मेंबर अक्षय गोवेकर, DDC चेअरमॅन करण गोवेकर, अश्विनी मेंबर पिलन पंचायत तसोच ex-ZP संदीप बांदोडकर. आयज आमी हॉटमिक्स ह्या रस्त्याचे शुभारंभ केल्ले आसा आनी एंटायर आमचो मार्रा वॉर्डान येतालो. खुबशीं वर्सां जालीं हे रोड अनटच आसले. लोकांक खूब हांगा त्रास जाताले आनी लोकांचो एक आमचो रेजिस्टन्साचो एक डिमांड आसलो ते बेगीच्या बेगीन हॉटमिक्स जावचें म्हणून. आनी तेंचे हे मागणें घेवन हांव केदारा कडेन गेलो. केदारान जे मागणें घातलें तें आमचें पूर्ण केलें आनी आयज तें पूर्ण केलें. एक्चुली हे खूब पयलीं जावपाचें आसलें ड्यू टू द रेन, तेका लागून ते डिले जाले. सो केदार म्हाजे फाटीलो केन्ना करुया ते आयज सक्सेस जालें. आनी हे सगळें आमच्या
मार्रा वॉर्डात हे सगळे व्हडले गिफ्ट आसा हे रस्त्याचे. तशेंच आमी पंचायत म्हणून आमी पळयता हांगासर सोलराचेर प्रोग्राम्स घातलेले आसा पंचायतीचे. ते वॉर्ड मेंबर 9 आनी एंटायर जंक्शनाक हे आसा जे ब्लॅक स्पॉट्स जाले पळय थंय घातलेले आसा. तशीच आमी पंचायत म्हणून आमी केदाराच्या सपोर्टान जो आमचे झेडपी तेजे सपोर्टान आमी भरपूर कामां केल्ली आसा. आमची पंचायत घरूय येता आनी फुडले आनी रस्ते आहा जे शेतांचे आमचे तेवूय घेतलेले आसा. आनी तुमकां आनी एक सांगता हांगासर तुमच्या माध्यमांतसून हांगा एक ओपन स्पेस आहा तिवूय आमी हेच्या फुडें आमी डेव्हलपमेंटाकूय घेतले. ती डेव्हलपमेंट जातली आसा ती टेंडराक आसा ती. देव बरें करूं. खूप लॉंग पेंडिंग या रस्त्याचो एक डिमांड आमचे कडेन सदांच या जे रेजिडेंट्स आसा सदांच आमचे कडेन सांगताले आमचे रस्ते केन्ना जातले का. सारखे वाट लागले रस्त्यांची आणि काही कारणांक लागून हे रस्ते अशेंच उरलेले असले. पूण संतोशाने ट्राय केले आमच्या आमदारा कडेन रिक्वेस्ट घातलो की आमकां हे रस्ते बेगीच्या बेगीन करून दिवचे म्हणून. आनी आमदारान ताका उतर दिल्लें आपण हे रस्ते करून दितलो म्हणून. आनी हेजो आयज शुभारंभ जाल्लो आसा आनी ह्या रस्त्याचे सगळे हॉटमिक्स चालू आसा. होच रस्तो न्हू जे कितले रस्ते आसा इंटरनल लेफ्ट आउट जितले रोड आसा पळय तितले रोड आयज जातले. आनी जे मार्रांचे सगळे रोड आसा पळय तितले रोड आयज हॉटमिक्स जावन कंप्लीट जातले. खरेंच आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना जेन्ना आमी कितें रिक्वेस्ट केली तेजे कडेन वयता तो केन्नाच न फाटीं दवरिनासतना जावं ते रस्ते जावं ते उदीक जावं ते लायट हेजो सगळें हें कित्याक हें आमकां नेसेसरी आसता. आनी हे सगळे सॉर्ट आउट करपाचो तो आपूण आपले तरेन प्रयत्न करता आनी ते जायत आसता. आमचे खुबशे डेव्हलपमेंट आमचे पंचायतीचे हितून डेव्हलपमेंट खुबसो चालू आसा आनी जायत आसा. जिल्हा पंचायतीन फाटीं सुद्दां भरपूर अशीं कामां ह्या वाठारांत केल्यान पंचायत जावं वाठारांत सगळ्यांनी केल्लीं आसा. हेच्या फुडें सुद्दां संतोशान आतांच सांगलां जी ओपन स्पेस सगळें आसा तेजें काम बेगीन घेवया म्हणून सांगलां. म्हाका दिसता जिल्हा पंचायती फंडांसून म्हाका दिसता जंय कितें करपाक जाय पळय थंयसर तेवूय आमी करुया. कित्याक हांगासर जे रेजिडेंट्स आसा तांकां सर गार्डन ना हांगासर कितें ना पूण जे आमच्या लोकांक कितें जाय पडटलें तेवूय आमी बेगीनच्या बेगीन थंयसर करुया. आमदाराचो फूल सपोर्ट सदांच आसता पंचायतीचो सपोर्ट आसता आनी आमी सदांच एक टीम वर्क म्हणून आमी हे सगळे आमचें काम करीत आसता. आनी ह्या कामान जेन्ना सगळे एकठांय आसता युनायटेड आसता तेन्ना कामां डेव्हलपमेंट बरो जाता. आनी हो डेव्हलपमेंट आमी युनायटेडली काम करीत आसता डेव्हलपमेंट करीत आसता. अशीच खुबशीं कामां आमचे पंचायत घर जाता पंचायत हॉल जाता ह्या आमदाराच्या हातीन जाता. अशी खुबशीं कामां ह्या वाठारांत जावपाची आसा आनी जायत आसा. आनी हेचे फुडें सुद्दां अशीच कामां करीत रावया अशें म्हणटा. आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. As a senior citizen of this Mara Plain, I am very grateful to the Panchayats, Santosh Bandorkar, his brother Pradeep Bandorkar, Sandeep Bandorkar. They've been very helpful to me right from the time I have entered this place. Very cooperative in the development of my bungalow. I thank you very much, Sandeep, Santosh. Thank you very much. God bless you all.